पळयलो आनी ताका प्लॅस्टर घातलो. ताका एके वाटेन रगत वता. ताच्या पांयासून ते रगत आसता तितून ते काळें सगळें आनी पणसून पांय सगळो काळो किट जाल्लो. तेजी मेन चूक आसा डॉक्टराची. वाळपयच्या हॉस्पिटलान सारको ट्रीटमेंट दिलो न्हू, हात लावन पळयल्लो बी जाल्यार न्हू कांयच जावपाचें नासलें. डॉक्टराची चूक म्हणटा वाळपय. लेडीज डॉक्टर लेडीज डॉक्टर कोण 8 दीस जाल्यार अन्न खावपाना कांय ना. आई बाबा सगळे आजी आय चौग सगळे रडटा ते. आतां आमी आतां थोडे ते केन्नाय आमचे पग जाय तेचे कोण बघतो ताका पळयतलो. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. काल आमी एक स्टोरी एक रिपोर्ट गोंयकारा मुखार दवरिल्लो तो म्हणजे माळोले 70 हांगासर एक 11 वर्सांचो भुरगो. तो पयलीं फ्रॅक्चर जालो आनी मागीर ताका वाळपय CHCन जेन्ना व्हेलो आनी मागीर पळयत जाल्यार ताचो पांय काडचो पडलो अशी सगळी परिस्थिती आसली. आमचो रिपोर्टर रुपेश रावत ते कवर करपाक गेल्लो. रुपेश, काल आमी ही बातमी दाखयली. कितें आसा बातमी किंवा परत एकदां थोडक्यान आमी आमच्या लोकांक सांगुया, व्ह्युअर्सांक, आनी मागीर ताचेर आमचें कितें मत आहा तें मांडुया. सगळ्यान पयलीं प्रकार घडलो म्हणल्यार कितें 28 तारखेक भुरगो सायकल घेवन कितें तरी पडलो म्हणून ताका फर्स्ट तेंच्यांनी वाळपय CHCन ते काडलो. त्याच्या उपरांत ते डॉक्टराक तेंगे मेळ्ळे आनी डॉक्टरान ताका एक्सरे काड सांगलो. खंय जशें बापायन सांगलें त्या प्रमाणे डॉक्टरान ताका हात सुद्दां लावन नाका, डायरेक्ट सांगलो की एक्सरे काड. एक्सरे काडल्या उपरांत रोखडोच ताका खंय सांगलें की प्लास्टर घाल. कोणाक तरी सांगलें. म्हणजे डॉक्टरान तो घालूंक ना प्लास्टर? ना, प्लास्टर ना. आमकां म्हायती मेळटा तेजे सांगला त्या प्रमाणे की कोणी तरी स्टाफान तेंच्या घातला आनी लोवर स्टाफ लोवर स्टाफ टेक्निकल स्टाफ नर्सीन बीन नर्सी बीन अशें आमकां म्हायती मेळटा. तो लोकल स्टाफ म्हाका दिसता MTS असो कितें तोच घालता खंय. सो तेणी प्लास्टर अशें आमी चौकशी तूं केली तेन्ना तुका कळ्ळें की थंय वाळपय प्लास्टर हो कोण तरी MTSूच घालता म्हणून. MTSूच घालता. आमी हेज्या पयलीं चौकशी केल्ली किंवा आमकां आमचे बरे मागपी ते सांगता की हांगासर आहा ते MTS किंवा LDC कोण आहा ते कोणूय अवेलेबल आहा ते घालून सोडटा. सो तो घातल्या उपरांत मागीर ताका डॉक्टरांचे ते पेरंट्सांक तांकां खबर आसली की भुरग्याचो पांय सगळो सुजला. सो ते GMC वचपाचे तयारेन येयल्ले घरा कडले. हय. सो तेंच्यांनी विचारलें GMC वचपाचो. तेंच्यांनी नाका, आयज सोमार आसा, फाल्यां मंगार, परवां बुधवार आहा. GMC डॉक्टर बुधवारची वाळपय येता, सो बुधवार हाड म्हणून. सो भुरग्याक घरा धाडल्या उपरांत दुसरे दिसा पांय ताचो सुजलो आनी ताका उलटी जावपाक लागली म्हणून ते मंगळार परतून घेवन आयलो हॉस्पिटलांत. जाल्यार डायरेक्ट ताका रेफर केलो GMC. थंयसर डॉक्टरांनी बरो प्रयत्न केलो. 2 पयलीं सर्जरी केल्यो तेज्यो जे वेन्स आहा ते एक्टीव जाता पळोवपा खातीर, तरी जावंक ना. मागीर शुक्रार दीस 1 मे तेजो पांय अखेरेक काडचो पडलो सांजचो 8:30 सुमार. सो एकंदरीत पळयत जाल्यार आमकां दिसता की अशा तरेन डॉक्टरान हलगर्जीपणां आसा. कारण पेरंट्सान आरोप लायला त्या प्रमाणे ते म्हणटा की डॉक्टरान आमकां कांयच सांगूंक ना, आमी तयारेन आयले GMC वचपाक, डॉक्टरान आमकां सांगूंक ना, ताका लागून भुरग्याचो पांय काडचो पडलो. ही परिस्थिती. म्हणजे हातून तूं म्हणटा तशें त्या भुरग्याचे जे गांवांनी रावता त्या भुरग्याच्या पेरंट्सांक हें आसली कितें म्हणटा तशी अक्कल आसली म्हणया, बुद्धी म्हणया की बाबा हेका फुडें व्हरचो पडटलो अशें तांचें सुद्दां एक मत आसलें. मात दोतोरांनी ताका तूं म्हणटा तसो प्लास्टर कोणाक तरी घालपा लायलो. दोतोरानूय खंय हात लावंक ना. हें सगळें त्या पेरंट्साच्या म्हणजे त्या भुरग्याच्या बापायन आमकां वस्तुस्थिती सांगल्या. आनी कोणी तरी तूं मागीर म्हायती काडली त्या प्रमाण तूं म्हणटा की वाळपय हे MTS LDC अशें कोण तरी प्लास्टर घालतात खंय आनी सोडटात. बरें, हे प्रकरणाचो तूं जेन्ना अभ्यास करपाक गेलो तेन्ना आनीकय अशा पद्दतीचें एक प्रकरण वर्सभरा पयलीं थंय घडलेलें, ही म्हायती तुका मेळ्ळी? तें नेमकें कितें जी म्हायती मेळ्ळ्या ती? म्हाका ते हांव पेरंट्सांक जेन्ना भुरग्याक मेळपाक गेलो तेन्ना म्हाका म्हायती मेळ्ळी की ते भुरगो आसा तेजोच सर तो पेडण्याच्यान आंबेडा स्कुलान शिकोवपाक येतालो. आंबेडे 70 हायस्कूल. हय, 1 वर्स पयलीं. आनी तो बाबडो इंटर्न आसलो, म्हणल्यार जस्ट कॉलेज पास आउट जावन शिकोवपाक येतालो. वयता आसतना ताका रेड्या खातीर एक्सिडंट जालो म्हणून तो वाळपय CHCन येयलो आनी ताका तेंच्यांनी प्लास्टर घातलो. आनी त्या भुरग्याचो म्हाका दिसता अजून तो 25 वर्सां बी आसतली तेजी. सो तेजें लग्न सुद्दां जावंक ना आनी तेजो अख्खो पांय काडचो पडलो. ही परिस्थिती. म्हणजे सेम केस. ते फॅमिलीन बाबडे पयशाकार आसूं भायर वचून तेंच्यांनी ट्रिटमेंट घेवन केलें, बट तेजो पांय काडचो पडलो. तो भुरगो आमचे टिचर त्यो भुरग्याक या आमच्या 11 वर्साच्या ताका हें करपा खातीर प्रोत्साहन दिवपा खातीर तो खुद्द GMC दिवन ताका मेळोन गेलो की म्हाजो सेम पांय काडला, तूं भिवो नाका अशें सांगलें. म्हणजे तातूंतल्यान ताका मातसो एक सपोर्ट कसो दाखोवपाक, मोरल सपोर्ट दिवपाक तो टिचर पावलो. बट अजून जी यंत्रणा येवपाची आसली, जावं डॉक्टरान हें दाखोवपाचें आसलें, जावं ते मिनिस्टरान दाखोवपाचें आसलें, तें अजून कोणीच ताका म्हाजे हिशोबान ताका अजून कोणीच सांगूना ताका. सो आमी आतां रुपेशान कितें सांगलें तें आयकलें. माळोले 70 हांगासर एक भुरगो सायकल चलयतना पडलो, तो फ्रॅक्चर जालो म्हणून वाळपय CHCन आयलो. वाळपय CHCन डॉक्टरांनी ताका हात सुद्दां लावंक ना अशें त्या भुरग्याच्या बापायन आमचे कडेन उलयतना सांगलेलें आसा. आनी आतां त्या भुरग्याचो पांय 11 वर्सांच्या काडचो पडला. जेन्ना ह्या बातमेचें रिपोर्टींग करपा खातीर रुपेश गेल्लो तेन्ना ताका ही बातमी कळ्ळी की 1 वर्सा पयलीं अशेंच जाल्लें
तो भुरगो ज्या आमेडेच्या स्कुलान हायस्कुलान शिकतालो थंय जो इंटर्न म्हणून टिचर येतालो तो रेडे घाटी म्हणटा थंय ताचो कितें एक्सिडंट जालो तो पडलो तो वाळपय CHCन गेल्लो तेन्नाय ताका असोच प्लास्टर घातलो निमणे ताजोय पांय काडचो पडलो. म्हणजे हो पयलो प्रकार न्ही, हो आतां दुसरो. एक टिचर तो यंग, ताच्या उपरांत आतां हो भुरगो तर 11 वर्सांचो. आतां तुमी म्हणटले काल तुमी रिपोर्ट दाखयलो सगळें दाखयलें जाल्यार आतां तुमी परत कित्याक उलयतात? तेचें कारण अशें की काल आमी रिपोर्ट आवट केलो, गोंयभरच्या म्हाका दिसता लोकांनी तो पळयलो, कित्याक जें कितें घडटा हें आमी दाखोवपाक जाय. तो काल रिपोर्ट जाले उपरांत जर सरकार मंत्री जर संवेदनशील आसलो जाल्यार कालच्या काल एटलिस्ट आमी रिपोर्ट सकाळीं आवट केला. आमी रिपोर्ट म्हणल्यार प्रोमो आमी दनपारा केलो आनी रिपोर्ट आमचो 7 सुमार आवट जालो सांजचो. 7 सुमार आवट जाल्लो. आतां म्हाका दिसता कितलींशीं वरां जावन गेली पूण अजून पर्यंत ह्या प्रकरणाची अधिकृतपणान खंयच म्हायती आयिल्ली ना की बाबा ताची चवकशी सुरू केल्या काय म्हणून. एक आमी लक्षांत घेवपाक जाय, 11 वर्सांच्या भुरग्याचो जेन्ना फॅमिलीन पांय काडचो पडटा तेन्ना ताच्या आवय बापायचेर कितें प्रसंग येयला आसतलो हाचो आमी विचार सुद्दां केलो तरी आमकां हांगासर पिकासांव जाता की बाबा तेंचेर कितो वेळ येयला आसतलो. मागीर हें सरकार जे अंत्योदय तत्वाच्यो गजाली करता, ह्या अंत्योदय तत्वाच्या सरकारान अजून पर्यंत ह्या प्रकरणाच्या चवकशीचो आदेश कित्याक दिवंक ना? तातूंतल्या तातूंत आतां एडिशन गजाल ही घडणूक घडल्या वाळपय CHC. वाळपय CHC म्हणजे मतदारसंघ मंत्री विश्वजीत राणेचो. स्वता विश्वजीत राणे भलायकी मंत्री. मागीर इतलें आसतना ह्या प्रकरणाची चवकशी जावंक ना कित्याक? अजून पर्यंत म्हणजे सरकार आसूं, मंत्री आसूं, सगळी यंत्रणा आसूं, इतली असंवेदनशील, इतली बोथट जाल्या काय कितें हो प्रश्न आसा. आमचें काम आसता खंयचो तरी घडणूक जी घडटा ती मुखार हाडप, तिका वाचा फोडप, ती आमी फोडली. तेज्या उपरांत जो एक रिस्पॉन्सिव्ह एक हें आसपा जाय, क्वॉलिटी आसपा जाय, जावं ती सरकाराची आसूं, खंयच्याय मंत्र्याची आसूं, सरकारी यंत्रणेची आसूं, कारण 11 वर्साच्या भुरग्याचो पांय गेला आनी हाज्याय पयलीं एकदां असोच प्रकार घडला. ही बाब कालच्या आमच्या रिपोर्टान सामकार आयिल्ली. म्हणजे तें आनीक सिरियस प्रकरण. मागीर अजून पर्यंत हाज्या चवकशीचो आदेश अधिकृतपणान इंटरनली कोणा आपूण हेका चवकशी करूंक लायल्या तेका चवकशी करूंक लागल्या ह्यो काणयो चलपा शकना. हरशीं मंत्री जो भलायकी मंत्री आसा तो इतलो एक्टीव आसता, ट्विटर आसूं, फेसबूक आसूं, WhatsApp आसूं, फोन आसूं, सगळ्याचेर. मागीर ताच्याच मतदारसंघान जेन्ना अशी घडणूक घडटा तेन्ना तात्काळ ताची गंभीर दखल ही खंय तरी घेवपाक जाय आशिल्ली, ती आजून घेतलेली ना. काय ह्या सगळ्या गंभीर प्रकरणाचेर हें फार्स कसो जातलो आनी उदक पडटलें, तेजेर पाणी पडटलें आनी मागीर तो बाबडो 11 वर्सांचो भुरगो जो आसा ताज्या मागीर घरा वचून आपूण तेची सगळीच हें करता, कितें म्हणटा तशी जबाबदारी घेता, मागीर तेच्या शिक्षणाची घेता, तेका फुडलें घेता. हें घडये मंत्री करीत, त्या बद्दल कांय डावट ना, कारण त्या बद्दल तो मंत्री खूब संवेदन आसा. पूण ह्या मुळा कडेन वचून ताची चवकशी करपाचो प्रकार किंवा ती चवकशीचो आदेश इतल्यान जावपा जाय आशिल्लो तो जाल्लो ना. हाज्या वयल्यान हें सरकार, मंत्री, सरकारी यंत्रणा कितली असंवेदनशील आसा तें हांगासर कळटा. आता दुसरी गजाल तूं आनी पॉयंट सांगता होता की 27 तारखेक डॉक्टर, लेडी डॉक्टर असली कोण ही पयली मंत्र्यान सोदून काडपाक जाय. आनी एक गजाल सांगता ती म्हणल्यार जो विश्वजीत राणे जो आमदार जाला तो जेन्ना फर्स्ट टायम इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट केल्ले तेन्ना जे काँग्रेसी तिकीट तेका एका मनशाक दिल्ली ते ह्या भुरग्याच्या आमचो आजो तो. सो त्या मनशाच्या नातवाक आयज त्रास जाला. जो मनीस तुका ह्या राजकारण हाडपाक तेजो मोठो वांटो आसा जो सावड्डेकर म्हणून, लक्ष्मण सावड्डेकर. सो हे विश्वजीत राणेको खबर आसतली की त्या मनशान तुज्या खातीर तेग दिला आनी तूं आमदार जालो 7. सो हेच्या खातीर तेणी म्हाका दिसता वचून सगळ्यान पयलीं एक्चुअली विजीट दिवन कितें तरी स्टेटमेंट काडपाक जाय. आनी लेडी डॉक्टर कोण आहा ती बेगींतल्या बेगीन तेणी नांव करपाक जावन इन्क्वायरी जावपाक लागली. म्हणजे अजून कांयच ना, जवळपास 15 वरां जावन गेल्ली आसा अजून. आनी इन्सिडंटाक म्हाका दिसता 28 तारीख, आयज तारीख 11 तारीख जावन आसा. सो जवळपास 15 दीस जाल्लेले आसा. सो अशें जावचें ना की मंत्र्याक खबरूच ना, अशें जावंकूच शकना. सो तेजो नोडल ऑफिसरूय थंय आसा. सो ताका म्हायती आसतली बट कित्याक टाळटाळ करता तेणी सांगपाची गरज आसा. बरोबर. एक म्हत्वाचो मुद्दो तूं मांडलो की ह्या भुरग्याचो आजो जो आसा वो एक थंय सामान्य मनीस. मात 2007 भितर जेन्ना विश्वजीत राणे काँग्रेसीन तिकीट दिवंक ना, तो अपक्ष रावलो, तेन्ना विश्वजितानूच तें सगळें कितें तरी अंडरस्टँडींग करून आनी बाकी सगळें करून लक्ष्मण सावड्डेकराक ती उमेदवारी मेळिल्ली. आमी हांगा राजकारण बी हाडिना, तो विशय हांगा ना. पूण हें सांगचें पडटा कारण कशें त्या हेका म्हत्व आसा तें.
इतले मागीर तो फाटी सरलो लक्ष्मण सावटेकार वो त्यांनी फॉर्म फाटी घेतलो आणि विश्वजिताचो 2007 विजयाचो मार्ग मोकळो जालो अशी सगळी ती परिस्थिती असली. आता आम्ही फक्त मंत्र्याक दोष दिवया नाका, काँग्रेसचो उल्लेख तूं केलो, हे विरोधक आसात. आयज विरोधक इतले न्हिदल्यात. येदो व्हडलो गंभीर विशय, आरोग्य यंत्रणेचे हे फेलियर. आम्ही अशें म्हणना की सगळ्याच बाबतीत आरोग्य यंत्रणा फेल जाल्या ना, बरे कामां जाल्या, पण ह्या विशयाची गंभीर दखल घेवन जो विरोधी पक्षांनी आवाज उठोवंक जाय आशिल्लो तोय जाल्लो ना. म्हणजे सरकार असंवेदनशील, मंत्री असंवेदनशील, सरकारी यंत्रणा असंवेदनशील, तशें हे विरोधकूय असंवेदनशील अशें म्हणचें पडटा. आणि तिसरो मुद्दो म्हत्वाचो म्हणजे आमची जनता. येतलो व्हडलो जेन्ना निर्णय जालो जाल्यार हे वाळपयच्या भायर जर खंय आशिल्लें तरी थोडी तरी आशा आसली, लोक थंय येता आसले, बाबा कितें जालां ते विचारता आसले, हेचो चवकशी जावं अशी मागणी करता आसले. पूण आयज जालां कितें की आमच्या सत्तरीन आमी खूब जाणांक देव करून दवरल्या आणि ते देव जेन्ना चुकीचे सुद्दां वागले तरी आमकां ते देवूच दिसतात. आणि मागीर ते देवत्व चड जालें काय मागीर ह्यो अश्यो म्हाका दिसता दोळ्या फुडें काळखी येता पळय म्हणटा तशी ही परिस्थिती जाता आणि लोकशाहीची मागीर कशी वाट लागता, विटंबना लागता हें आमी हांगासर पळोवपाक शकता. सो ह्या प्रकरणान सगळेच न्हिदल्या, कोणाकूच कांय पडलेलें ना. मात तो 11 वर्साच्या भुरग्यान आपलो पांय जो आसा तो हांगासर घालयल्लो आसा. हें इतलें मात दुर्दैव आसा. पळोवया हे जे लोक न्हिदल्यात सगळे, सरकारूय म्हणया आमी, विरोधकूय म्हटले न्हिदल्या, सरकारी यंत्रणा न्हिदल्या आणि स्वाभिमानी जनताय न्हिदल्या. अशें हें सगळें प्रकरण आसा. तेतूंतल्या सायडीक म्हाका दिसता सांखळे मतदारसंघ आसा, थंय मुख्यमंत्री आसा, तो तरी तेका जाग येता हे सगळें जाल्यार पळोवया. आणि तो तरी काय विचारपाचो प्रयत्न मुख्यमंत्र्याक केलो, बट मुख्यमंत्री गाडी घेवन भायर सरले. सो तो प्रश्न घातलेलो बट आन्सर दिवंक पावना. सो आमकां पळोवचें पडटलें. परत आमी एकदां मुख्यमंत्री ट्राय केले विचारपाचें, कारण आरोग्य मंत्र्याक हांव आतां स्वता मेसेज घातली आणि ताका ते लिंकूय धाडलें, बाबा एक्शन कितें जाल्या तुवें घेतल्या काय डायरेक्शन दिल्या, जाल्यार तेजी रिप्लाय ना. तेणी मेसेज पयली, ब्लू स्टिक आयले व्हॉट्सॅपाचेर ब्लू स्टिक, तरी तेजे आन्सर अजून रिप्लाय ना. सो ताका आन्सर करपाचें ना का कितें हो प्रश्न. आतां पळोवया केन्ना ते कितें करतात. जाल्यार आमचें काम आमी केल्लें आसा, ही बाब आमी उघड केल्ली. हेजेर राजकारण जावचें अशें मागणी कर, कारण भुरग्याचो पांय गेला. जेन्ना फॅमिलीक हे दुःख भोगतले तेन्ना तेकाच कळलें की बाबा कितले हे सारखे दुःखदायक हें आसता. सो एक सांगून कोणाक समजपाची ना ती गजाल. सो आमी पळोवया कितें जाता तें. सरकार बेड्डे काय कुड्डे जालां खऱ्यांनीच. जर एक्शन जावच ना, काय चवकशीचो आदेश जावच ना, जाल्यार हें सरकार आणि सगळे मंत्री धरया, सगळे जाण, सगळे 12 काय 13 मंत्री जे आसात ते बेड्डे आणि कुड्डे जाले अशें आमी मानुया. आणि आमचें काम परत करचें पडलें आमी करया, कारण आमी जें कितें करपाक जाय तें आमकां करपाकूच जाय. सो अशा पद्दतीचें हें सगळें प्रकरण आसा. पळोवया कोणाक जाग येता काय. तुर्तास आमी हांगाच थांबतात. हांव म्हाज्या वांगडा रुपेश, तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं.